May I now request our Assistant Director of Physical Education, Mr. Vivek Pawar, to deliver his welcome address. माचेर बसलेले सगळे मानिस्क DSY आणि SCGचे ऑफिसर्स, पत्रकार बंधू, खेळगडे तसेच हांगा सगळे जमलेले ग्रामस्थ. गोंय क्रीडा खात्यान खेळाच्या उदरगती खातीर विंगड वाठारांत खेळा मैदानां तयार केला आणि तातोच एक भाग म्हणून अंडर गव्हर्मेंट विलेज स्कूल प्लेग्राउंड ह्या स्किमीच्या अंडर हे सगळे ग्राउंड तयार केलेले आसा. आणि आयज ह्या गांवांत एक सुसज्ज अशें मैदान हांगासर तयार जाल्लेलें आसा आणि आता थोड्या वेळान थोड्या पयलीं तेजें उद्घाटन जाल्लेलें आसा. आणि हो जो ग्राउंड आसा हो पब्लिकां खातीर लोकलां खातीर उक्तो जातलो. आयज ह्या ग्राउंडाचें उद्घाटन करच्या खातीर आमकां हांगासर प्रमुख पाहुणे म्हणून लाभला ते गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्री तसेच खेळा मंत्री होमानिस्त बाबू आजगावकर. हांव डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर हांच्या वतीन तांकां येवकार दिता, तांचें स्वागत करता. त्याच बरोबर आमचे दुसरे गेस्ट ह्या वाठाराचे आमदार आणि गोंय विधानसभेचे उपसभापती होमानिस्त इजिदोर फर्नांडीस हे हांगा येयलेले आसा. हांव तांचे डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर आणि तशेंच SCGच्या वतीन हांव तांकांय येवकार दिता. त्याच बरोबर DSY आणि SCGचे ऑफिसर्स, पत्रकार बंधू, खेळगडे आणि तुमच्या सगळ्यांक परत एकदा येवकार दिवन हांव म्हजी येवकाराची 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. Thank you, sir. Well, we are in the scenic place of Deobag in Kanakhona Taluka. It's always a dream that most of the villages have, that they should have facilities for sports, a sort of a wherein the budding talent could develop their skills. And I'm proud to tell my dear villagers, you are fortunate to have such a beautiful ground in your village. I wish and I hope that you will make the best use of it. We have to be grateful to our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. Under his leadership, the project could go ahead, and today it saw the light of the day. We also had the patronage of our Honorable Deputy Chief Minister, and the Sports Minister of Goa, Sri Manohar Azgaonkar, and your own beloved MLA made sure that the inauguration of this ground was done in time so that the villagers could use this facility. May I now request Honorable Deputy Speaker. Before that, sir, just a minute. Just a minute, sir. We welcome our guests, and we would now like to offer a token of flowers as a token of love and appreciation. And may I request Mr. Sir Vivek Pawar, Assistant Director of PE, to offer a bouquet to our Honorable Deputy Chief Minister and Minister of Sports and Youth Affairs, Sir Manohar Azgaonkar. May I request the person of Director of Sports and Youth Affairs, who has worked hard over this week to ensure that everything is in place. May I request Prakash Velik to offer a bouquet to our dynamic MLA and Deputy Speaker, Mr. Isidore Fernandez. May I request Prakash to offer a flower to all our guests. Sir Deepak, who oversaw the development of this ground, Mr. Vivek Pawar, Mr. Mahesh Naik, Assistant Director of Projects, who sanctions all this fund. Big hand to Mahesh. Worked hard, this boy. Thank you, Prakash. So may I now request our dynamic MLA, our Deputy Speaker, Sir Isidore Fernandez, because of whom this ground saw the light of the day, to deliver his address. Manavik, Sports Minister and Tourism Minister Babu Azgaonkar, all assistant directors, सगळे prominent guests आमचे, अनेका जमले मोगाच्या भावान भयणांनो.
पयले सुवातेर हांव डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स एंड अफेर्स आनी SCG हांकां शाबासकी दिता, कित्याक हो ग्रावंड अक्वायर करपाक आमच्यांनी विसरप जायना. आमचो आदलो आमदार मंत्री बाब संजय बांदेकर ताका लागून हो आयज ग्रावंड आमकां हिंगा मेळ्ळो. सो देवान तेजे बाबा ताका शांती दिवची आनी आयज तो खुशालपण जातलो अशें म्हाका दिसता. कारण ताका एक विजन आसली की बाबा स्पोर्ट्स ग्रावंड हिंगा आमच्या काणकोणांत जावचो म्हणून. आगोंदाय ग्रावंड केलो तेणें, वय ग्रावंड केलो, श्रीस्थळी ग्रावंडाचे तेणें कॉमेंट्स केलो तेन्ना. सो इनडायरेक्टली ताका एक विजन आसलें स्पोर्ट्साचें की आमच्या ह्या मतदारसंघांतलो एक भुरगो सायन जावचो, जावं ते क्रिकेटीन जावं ते फुटबॉलान. आयज बाब लोबोद चेडे आसा, आमकां एक बरें नांव की बाबा एक गोंयच्या राज्यान की बाबा ह्या काणकोण भागांतले भुरगे नॅशनल इंटरनॅशनल प्लेयर जाले म्हूण. म्हजी शाबासकी तांकां ह्या दोनी भुरग्यांक तशेंच तेज्या आवय बापायक. हांव इनॉग्रेशन करता आसतना म्हाका एकूच जाय आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराच्या डेप्युटी CMच्या नोंदरेक हाडपाक. आयज एक ग्रावंड केल्यात आमच्या भागांत. म्हाका नाका की बाबा मडगांवचे लोक येवन हो ग्रावंड बूक केल्लो. म्हाका जाय हे ग्रावंड फक्त काणकोणकारांक आनी काणकोणकारांक, दुसऱ्यांक घेवंक नाका. हांव सोदमतां जेन्ना फ्री आसता ग्रावंड, स्पेशली आगोंदेचो, तो केन्नाय त्या क्रिकेटीक लागून बऱ्या टुर्नामेंटाक लागून मागतात मडगांवकार. पूण फर्स्ट प्रेफरन्स आमच्या काणकोणकार भुरग्यांक पयलीं दिवंक जाय, हें मातशें मतलबाचें. दुसरो पॉयंट आमचो देवीन वयर दुसरो पॉयंट हांव मागता तो की बाबा भुरग्यांक जेन्ना बुकींग जाय ते लोकल एक बाबा ऑफीस दवरचें. मडगांव नाका, पणजे नाका, आमकां एक काणकोणांत एक ऑफीस की बाबा जेन्ना भुरगे टुर्नामेंट करूं सोदतात, जावं क्रिकेट जावं फुटबॉल, तांकां हिंगाच बुकींग करून लावचें. कितें बाबा मिनिमम ते दिवंक जाय ते कडच्यान घेवचें. सो म्हाका दिसता की एक ऑफीस हिंगा जावचें म्हणून. हांव काणकोणच्या सगळ्या स्पोर्ट्समॅनाच्या नांवान बाबा आसगांवकाराक चडांत चड देव बरें कर म्हणटा. कित्याक हो ग्रावंड खूब तेंप लोळटालो आनी जेन्ना फायनान्स आमचे कडेन ना आसलें, बाबून कशेंय करून अरेंजमेंट करून ह्या दोनूय ग्रावंडाक फायनान्स अलॉट केलें की बाबा येस काणकोणा जावंक जाय. देखून बाबू हांव उपकारी तुजो की बाबा तुवें आमकां हो ग्रावंड आयज जालो, थोड्या दिसांनी तो श्रीस्थळी ग्रावंड आमी तयार करतले. सो ह्या पासत हांव तुका चड आनी चड देव बरें कर म्हणटा. दुसरें, तूं आयज तुका काणकोणा शो मास्ट गो ऑन हो जेन्ना फंक्शन आसा तरी आसून तूं हिंगा येयलो, हांव उपकारी तुजो. निमाणे सुवातेर हांव सगळ्या भुरग्यां कडेन स्पोर्ट्स भुरग्यां कडेन मागता बरे भाशेन यूज करात. सजमया की तुमी पयशे मोडल्या म्हण ह्या ग्रावंडाक, तुमचो ग्रावंड न्हू. आमी फुटबॉल प्लेयर एक तेंपाचे, पूण आमी सदांच चिंतले ग्रावंड कसो मेनटेन करप. एक कागद पडले, एक फातर वयर सरलो, तुमी करूंक जाय, भुरग्यांनी करूंक जाय, जाल्यारूच हो ग्रावंड आयज जसो दिसता गव्हर्मेंट तसो उरतलो. सो हें जावन आसा प्रिंसिपल फर्स्ट एक स्पोर्ट्समॅनाचेर. प्लेईंग फील्ड जरी तर बरें आसत, तुमच्या पांयां घट उरतले, बॉडी घट उरतली. प्लेईंग फील्ड जर बाबा कशें आसत जाल्यार तुमी प्लेयर जावचें ना. म्हाजें बाबा एंकल मोडलेलें, ऑपरेशन करून हांव बंद पडलो फुटबॉल. सो ते एंकल मोडून दिनाका. नी इम्पॉर्टंट वेन ग्रावंड इज इम्पॉर्टंट. ग्रावंडाचें मेंटेनन्स करूया. सो हांव मागता सगळ्या स्पोर्ट्समॅना कडेन की तुमी हो ग्रावंड तुमी मेंटेन करूया. रातच्यो लायट्यो ऑन करून वचनाकात. ब्युटिफूल दिसता ग्रावंड. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम म्हाका गोंयांत हेच्या बरो ग्रावंड जालें का, बेस्ट ग्रावंड म्हणटात सगळे सांगतात. सो हें आमी मेंटेन करूया. आनी चड लांब करिनासतना हांव सगळ्यांक तुमकां हिंगा हाजीर आसल्यान आमकां शॉर्ट टायम मेळ्ळो की बाबा इनॉग्रेशन करपाक. सगळ्यांक एक बरें व्हडलें फंक्शन करपाक आमकां टायम शेड्यूल मेळोंक ना. त्या पासत तुमी सजमून वतले. आनी जेन्ना असले ओकेजन जे जनरल पब्लिकाक बऱ्याक पडटा, जाणेकल्यान विदावट इन्विटेशन असल्या कार्यक्रमाक येवंक जाय हें सांगून
तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा स्पेशली आमचे ऑल डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स आनी SCGA टोटल स्पेशली आमचो TSO ह्या प्रकाश वालोड्या भुरग्याक बरें काम केलें आनी तिंगा सगळ्यांक तोच करता बाबू बरें हार्ड वर्कींग सो हें सांगून तुमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू सर. जशें सरान सांगलां काही वेळार ग्रावंड बांदपाक काही वेळार सोंपें जाता ताजें मेंटेनन्स करप आनी तो त्या हिजेर दवरप हें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी जशें सरान सांगलां प्रत्येकान जरी तर हो ग्रावंड आपलो म्हणून समजून जरी तर तो वापरलो जाल्यारच तो असो उरतलो आनी फुडाराक तुमकांच ताजे लाभ घेवपाक मेळटलो. Honorable Deputy Chief Minister and Minister for Sports and Youth Affairs, Sri Manohar Asgaonkar, to address the gathering. देवबाग काणकोण देवबाग काणकोण तालुक्यांतलो देवबाग भागात हो सुंदरशा ग्रावंडाचेर ओपनिंगाक उपस्थित जाले. आज आमचे मित्र आनी गोंय राज्याचे डेप्युटी स्पीकर इजिदोर फेर्नांडीस तशेंच म्हणजे जे काणकोणचे सगळे ज्येष्ठ आनी फेमस नागरीक लिडर तशेंच आमचे SCGचे डायरेक्टर्स आनी सगळे आमचे पदाधिकारी तशेंच आमचे डिपार्टमेंटाचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचे सगळे ऑफिसर्स तशेंच ग्रामर्स सगळे फुटबॉल मोगी भावांनो आनी भयणींनो हांव चड खुशी भोगता ह्या उद्घाटनाक येवपाक. कारण एक बरो आमदार तुमकां मेळ्ळा आनी तोय स्पोर्ट्समॅन आनी स्पोर्ट्समॅन जेन्ना आमदार जाता तेन्ना असलें पळोवपाकूय मेळटा नाल्यार हें पळोवपाक तुमकां मेळूं शकना आनी डिले जाता. तो रात दीस फाटल्यान लागला बाबू कसोय करून तो ग्रावंड जाय. स्टार्ट केलें मांदेकरान कंप्लीट केलें इजुदोरान म्हणून हेजो फायदो जाता स्पोर्ट्समॅन आशिल्लो. आमच्या फाटल्यान लागपाक पडटा आनी चीफ मिनिस्टराच्या फाटल्यान लागपाक पडटा फायनान्साचे तेजे कडल्यान आमकां हेल्प घेवपाक पडटा. हें करून आजचो ग्रावंड आज भुरग्यां खातीर. 2 डिमांड तांणी केल्या की एक ऑफिस हांगा आसा रातची मिटिंगाक तांणी ऑलरेडी मागला तांकां इंस्ट्रक्शन दिलें आहा. दुसरी ग्रावंड पयलीं प्रिफरन्स आमचे काणकोणकाराक आसपाक तें आमी कारण ग्रावंड तुमी बांदता तुमचो जावं पयलीं तुमकां प्रिफरन्स मागीर सगळ्यांक दुसऱ्यांक समज तें बी उरलें तेजेर तो लक्ष घालतालो. आज उदरगत म्हणटा ती एकदम स्पिडान चालू जाल्ली आहा. म्हाका दिसना काणकोण असल्या मतदारसंघात खंय कमी पडीत अशें. आनी इजिदोराचें काम तुमी सगळें जाणात एक बॉस म्हणून वळखतात मोगी आमगे फ्रेंड तो सारको तो केन्नाय जेन्ना येता कितें घेवन तेन्ना तो केल्या शिवाय वचना मार म्हणटा हांवें सांगलें मनीस अशी जाय रे काम करपाक ना फुडें वचना हांव तेच्याच लेवलाक पावून मनीस आमी ते जाय म्हळ्यार जाय आनी आवाज करपाक ना कर आनी ती तसो आमदार तुमी असले मेळपाकूय आमकां आनी स्पोर्ट्समॅन मेळप म्हणल्यार आनी तेजे भितरल्यान फुडलें पावता. स्पोर्ट्समॅन जावप म्हणल्यार उदरगत जावप. हांव जेन्ना स्पोर्ट्स मंत्री जालो तेन्ना पयलीं थरयलें की स्पोर्ट्स मंत्री जाल्या उपरांत स्पोर्ट्स पॉलिसी करपाची. कारण आमचो भुरगो ग्रामीण भागांतलो भुरगो चड करून कितें आसता स्पोर्ट्सान हुशार आसता खेळपाक बिळपाक शिक्षणाक मातसो खंय तरी कमी आसता. म्हणून आमी स्पोर्ट्स पॉलिसी केली आनी स्पोर्ट्सान ग्रांट्स मार्क्स दिले तेंकां की खंय एक सब्जेक्टान सुद्दां फेल जालो 5-10 मार्कां आनी तेका ते मार्क्स मेळपाचे आनी तो पास जावचो. म्हणून ह्या दृश्टीन हर एक गोंयचो भुरगो फिजिकल दृश्ट्यान स्ट्रॉंग आसचो. जशें आतां इजिदोरान सांगचे प्रमाणे की स्पोर्ट्सान भुरगो हुशार जालो जाल्यार तो सगळ्या कामांत हुशार आसूं शकता. तो एज्युकेशनान हुशार जावचो आनी फिजिकल दृश्ट्या तो शारिरीक दृश्ट्याय स्ट्रॉंग आसचो. ह्या दृश्टिकोनान पॉलिसी केली आनी ती सक्सेस जाली. रुरल एरियाचे भुरगे आमच्या रुरल एरियाचे भुरगे सुद्दां 100% रिजल्ट दिवपाक लागले. सो भुरगो शिक्षणान हुशार जालो आनी स्पोर्ट्सान हुशार जालो. हें स्पोर्ट्स पॉलिसींतलें एडवांटेज मेळ्ळी. दुसरें म्हणटा तें स्पोर्ट्सा भितर आमी मुखार कदम घालीत आहात स्पोर्ट्सान आनी स्पोर्ट्साचो रिजल्टूय आमकां बरो मेळ्ळो. BJP भितर हांव जेन्ना आयलो
म्हाका तेच स्पोर्ट्साचे मेळ्ळे एमजीतल्यान हांव बीजेपी आनी पार्ट्यो खूब केल्यो पण ही पार्टी आहा ती सारकी बीजेपी आहा ती सारकी स्ट्रॉंग आनी बीजेपी मुखार कितें तरी करून दाखोवंक शकता अशी पार्टी आहे आणि हे गव्हर्मेंट जे आहा बीजेपीचें जो आमचो प्रमोद सावंत एकदम बरो चीफ मिनिस्टर आमकां मेळ्ळा तो उदरगत आनी डेव्हलपमेंट हो खूब दोन आसतना फुडें वयतलो कारण ते जे मनोहर पर्रीकरान जो उदरगत चालू केलो तोच ताणें फुडें येलो खंयच्याच बाबतींत तो कमी पडूं ना बरो मनीस बहुजन समाजाचो नेता आनी बहुजन समाजाचे खंय अन्याय जावपाक दिवपाक ना फुडें वचपाक आनी आज सुद्दां जेन्ना आमच्या गव्हर्मेंटा भितर 10 जाणां आयले तेजे भितर इजिलो आनी स्ट्रॉंग जालो आनी त्या भितर प्रमोद सावंतय स्ट्रॉंग जालो सारको फुडें काम करपाक मेळटा म्हणून हो ग्रावंड दिसता नाल्यार दिसतालें आमकां 4 कोटी लागले व्हडलो पयसो दी 4 कोटी पयस दर म्हणून पावले ते म्हणून गव्हर्मेंट पयलीं स्ट्रॉंग करपाक जाय न्ही आज गव्हर्मेंट सारकें 100% स्ट्रॉंग जाल्लें ना 27 आमदार ना पळय आमचे डिस्क्वॉलिफिकेशन घाल ते कांय अर्थ ना आनी हे सरकार व्यवस्थीत चलता बरें चलता प्रामाणीकपणान चलता आनी फुडलें सरकार आमचेच याद करा तोच चीफ मिनिस्टर कोण प्रमोद सावंत हे तुमकां दीस पडटा कारण उदरगत तशी जावपाक लागली आमी केन्नाच विचार करूं नासताले इजिदर सुद्दां कश्टान फुडें सरला इजिदर म्हणटा शेतान खेळून फुटबॉल जाल्लो शेतान खेळून बरोबर हांव सांगतें आज आमच्या भुरग्यांक हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळटा रेडीमेड आमकां जाय स्पोर्ट्सान भुरगो मुखार गेल्लो स्पोर्ट्सान टॅलेंट घेवपाक जाय तेणें फुडें आपले स्पोर्ट्समॅन दाखोवपाक जाय हांगाच आमचो भुरगो फुडें वचूंक शकता नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावपाक हे मनीस म्हणटा शेतान खेळून नॅशनलाक खेळ्ळे मागीर आज आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर नासतना आमचे भुरगे मुखार आज कित्याक आमकां दिसना दिसपाक लागता आतां सरकार सगळे कितें फॅसिलिटी सरकार दिता हर एक एसोसिएशनाक आमी मदत करता आमचो भुरगो फुडें सरपाक आज गोंया भितर स्पोर्ट्सा बद्दल कितें ना तेंचार ह्या गव्हर्मेंटान कोट्यांनी रुपया खर्च केला सेंट्रलांतल्यानय कोट्यांनी रुपया मदत आयली आज नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाल्या स्टेडियम इंडोर स्टेडियम कितले जाले हे सगळे नॅशनल गेमीक आमी केल्ले पण आज आमच्या हातान आयले न्ही आमचो भुरगो फाल्यां सांगू शकना बाबा इंटरनॅशनल आमकां स्टेडियम मेळूना म्हणून आपूण तयार जावना म्हणून आज तुजे फुड्यान आहा सगळे तरेचे ग्रावंड तयार तेन्ना आमी मडगांवचो एक फातोडा ग्रावंड बांदलो ते गोंयान आमी आवाज करताले शीत बरें जालें फुटबॉल जावन आज कितले जालें आज सावथान आनी नॉर्थान माझ्या मतदारसंघान इंडोर हॉल स्टेडियम जाल्लो 35 करोडाचो पेडणे असल्या गांवांत आमकां जाय गांवचो भुरगो मुखार आयिल्लो सिटीचो आसा आनी गांवचे भुरगे आतां फुडें येवपाक लागले पयलीं थंय क्रिकेट टोर्नामेंट जालो मडगांव म्हाजो पेडण्याचो जो हे आहा पळय क्रिकेट भुरगे क्लब तो जिखलो सिटीच्या भुरग्यांक उडयले तेणें मॅचीक आनी ते जिखले मग काणकोण कित्याक ना तेंच्यांनी काणकोण अशेंच जावपाक जाय नंबर 1 जावपाक जाय आज सगळ्यो सोयी आहा तुमचे कडेन कमी आहा तो तयार आमचो इजिदर तुमचे खातीर पूण इतले रितीन आमी स्पोर्ट्स हे हाडलेले आहा की स्पोर्ट्सा भितर खंयचोच आमचो भुरगो कमी पडपाक जाय पण स्पोर्ट्स फुडें वचपाक जाय आज तुमी जाणा आसतले आमचे बरे बरे यूथ भुरगे स्पोर्ट्स सोडून ते ड्रग्सान गेले आनी खंय गेले तुजी टेन्शन जाता सारकी आवय बापायक टेन्शन जाता भुरगो रातचो पावता चडान चड स्पोर्ट्सान लक्ष घाल पण आमचो हो चीफ मिनिस्टर मेळ्ळा तो बुधवन बरो हुशार प्रमोद सावंत ड्रग्स म्हळ्यार सगळ्यांक रेड घालून भितर उडयले पयलीं ते सगळे फिक्सिंग करताले लास्ट जाणा तुमी सरकार आसली कोणाचें एक्शन जायनासलें पण आतां स्ट्रिक्टली एक्शन जावपाक लागलें व्हडल्या जे श्रीमंत आहा तेंका सुटान भितर उडयले म्हणजे ड्रग्स आसा हें दाखोवन दिला पयलीं म्हणटाले ते ड्रग्सच नसलेले म्हणून म्हणजे सगळे सुट्टाले फिक्सिंग जावन पण आतां तेंका धरून तेंका भितर उडयले असो चीफ मिनिस्टर आमकां आज मेळ्ळो हे सरकार जें आहा हें बहुजन समाजाचें सरकार
पयलीं एक फाटी आसलें तें इजिप्त म्हळ्यार बामण समजताले तशें ना. ह्या सरकारा भितर सगळे तरेचे लोक आहात. इजिदर असले आहात, बाबू आसगांवकर असले आहात. आमी खंयच्या बारीक मनशाचे अन्याय करपाक दिता. एकूच तुमच्या कडेन मागता. इजिदर तुमचो आमदार आयला हांगा आसत डेप्युटी स्पीकर म्हणून ते सकयल लेवलांतले लोक आयले मनीस, ग्रासरूटांतले लोक आयले मनीस, गरिबी म्हण ते पळोवन आयले मनीस, उदरगत कितें आहा तें पळयलेले मनीस. तांकां आंतरान एक आंगान हें आसता आमचे भाशेन. हांव तसो हांवें पेडण्या म्हाज्या मतदारसंघांत कितें कर नासतना दवरूना म्हणून जिदर असले मनीस तेच्या खातीर जाणात. नांव पेड्यार करपाक खूब जाण आसता अशें आनी अशें दिसपवप. उदरगत कोण करता, डेव्हलपमेंट कोण फुडें व्हरता, विकास कोण फुडें व्हरता हें जाय. आज आमचे सगळे सरकाराची जी कामां ती फुडें वचीत आसा. तुमी पळयल्यात आमचो हायवे कसो चल्ला तो, तुमचे सायडीचे ब्रिजीस कशें काम चल्ला ते कोट्यांनी हजारो कोट्यांनी रुपयाचें काम आज चालू आसा. ती फुडें व्हरतलो जाल्यार एकच सरकार तें प्रमोद सावंत सर. आनी फुडलें तें जाय आमकां कंप्लीट करपाक. सगळें गव्हर्मेंट पेन्शन हें सगळें चालू आसा. घरां तुमची व्हडली घरां सगळीं चालू आसा. पण हें सरकार असलें फुडें वचपाक तुमकां सपोर्ट जाय. तेचें कोणाकय कितें सांगलें म्हूण कांय अर्थ ना. पयशे हाडपी जाय, मोडपी जाय, उबी करपी जाय. आमचो प्रायम मिनिस्टर थंय नरेंद्र मोदी कसली ती काम करता तुमकां जाणा. कशें कशें स्टेप घेतात तें जालें. आमचें तें सगळें बरें. आमचें गोंय फुडें वचपाक जाय. गोंय फुडें व्हरतलो जाल्यार युतीन जाय. इजिदर असले मनीस जाय, आवाज करपी, ग्रासरूट लोकांचो आवाज विधानसभे पर्यंत पावोवपी. कारण तो डेप्युटी आनी तो उलोवंक शकता थंय. आपले प्रश्न मांडूंक शकता आनी तो मांडटा. तो सोडना कोणाक. कितें आहा तें आपलें मान करून घेवपी ताकद अशें मनीस फुडें जाय. म्हणून आजचो जो उदरगत आहा हो तुमच्या मुखार की स्पोर्ट्सा भितर हो सरकार खंयच कमी ना. आमचे ऑफिसर आहात, हे स्टाफ बरे रात दीस काम करतात, बरें काम करतात. म्हणून इतले प्रोजेक्ट आमचे दिसता. तुम्ही पळोवपाक जाय ते प्रोजेक्ट जे जाल्यात ते आज व्हडले व्हडले स्टेडियम जाल्यात ते इंडोर स्टेडियम. हे आमच्या गोंयांत आसन म्हणून एक व्हडलें नव्यातलें नवें हें असले स्टेडियम येतले म्हणून आमी केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतूंक नासले. पण नॅशनल गेमी वयल्यान आमी हे स्टेडियम सगळे तयार केले. खंयच्याय स्पोर्ट्स कितले स्पोर्ट्स आहा तितल्याय स्पोर्ट्सा खातीर आमचे कडेन स्टेडियम आहा. बरें बरें सारकें. आनी ते नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर असले न्ही आलतू फालतू की. आमकां जाय स्पोर्ट्समॅन फुडें आयल्लो, भुरगो फुडें आयल्लो, खेळान फुडें आयल्लो. म्हणून हर एक भुरगो खेळ सोडपाचो ना. खेळ आनी शिक्षण हें दोनी घेवन फुडें वचपाची गरज आसा. आनी हेचे भितर आमी तुमची एडव्हर्टीज दवरल्या, प्रायजीस दवरल्या, सगळें दवरल्या, मार्क्स दवरल्या तें. हर एक एसोसिएशन बरें कितें दाखयता तेका आमी पयशेय दितात की फुडें भुरग्यांक मुखार व्हरा म्हणून. म्हणून काणकोणा कोणूच स्पोर्ट्सान फाटीं उरचो ना. म्हाका दिसना तो जितो तरी फाटीं दवरपाक सोदतलो. सगळ्यांक मुखार हाडपाचो प्रयत्न आनी गोंया मतदारसंघाचो आनी टॉप लेवलाचेर सुद्दां उदरगत करतले अशा मनशाची इजिदर असल्या मनशाची गरज आहा. आनी तसोच आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत असले चीफ मिनिस्टराची गरज आहा. आनी तेजे फाटल्यान आमी खंय चुकता जाल्यार सांगात गव्हर्मेंटाचेर. आमकां ना टीक केल्या सुद्दां कांय ना. आमचे व्हडले व्हडले टीक जाता. आतां कानवाल करता कितें जावपाक कमेस जालें. बाबू कानवाल करता, कोयड आयला हें आनी जें जावपाक जाय जावपाक जाय. ते कशें फाटीं व्हरतले आमी. कारण कानवाल करप हो ट्युरिजमाक एक बूस्ट दिवप आमी. आमचो गोंयचो लोक ट्युरिजमाचेर डिपेंड्स आहा 50-60%. हे डिपेंड असलेले लोक टॅक्स ओनर ट्युरिजमाचे आहात, टॅक्सीवाले ट्युरिजमाचे आहात, हॉटेलार ट्युरिजमाचे आहात, ल्हान ल्हान आमलेट पाव रस्सा आमलेट पाव ट्युरिजमाचे आहात. एंकल तसो रेव्हेन्यू येवपाक जाय, लोकां पर्यंत पावपाक जाय. हे जाय. आनी हे आमचे कार्निवाल शिगमो म्हणटा आमचे स्टेट फेस्टिवल. आमी 7-8 तर करताले ते सगळे रद्द करून 2 कडेन केले. तरी पासून टिका ही टिका ही चालू आसतली. ती टिकाक आमी परवा करनासतना आमचो फुडलो शो मस्ट गो. कॉम्प्रोमाइज ना. म्हणून तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता. सरकार एक बरें काम करता. तुम्ही सरकारा फाटल्यान आसतले अशें हांव मागता तुमचे कडेन. तुमचो इजिदर बाप आवाज करपी
आनी तेच्या अशा मनशाच्या फाटल्यान तुमी सगळे रावतले. काणकोण हो नंबर 1 करपाक तुमी तेका आनी गोंयांच्या सरकाराक सपोर्ट दितले अशी आशा व्यक्त करता. बाबू आसगांवकर मंत्री आसीत या डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसीत, पण माझ्या काणकोणच्या लोकांचो आनी गोंयकारांचो हांव एक नोकर आसतलो, सेवक आसतलो, तुमचें काम करपाक तुमची सेवा करपाक. देव बरें. Thank you, sir, for your inspiring words. And as you have rightly remarked, sports and education should go hand in hand. And I'm sure the youngsters here will remember this. May I now request Executive Engineer of the Sports Authority of Goa, Sir Deepak Lotekar, who was instrumental in the development of this ground. It is under his leadership that the ground was developed, to propose the vote of thanks. Thank you, sir. It is a privilege and great joy for me to extend a vote of thanks to all those who have contributed in one way or the other to make this function a great success. On behalf of Directorate of Sports and Youth Affairs and the Sports Authority of Goa, firstly, I would like to thank Honorable Chief Minister of Goa, Shri Pramod Sawant, for his visionary guidance for developing this beautiful playground. I wish to express my deep gratitude to today's chief guest, Honorable Deputy Chief Minister and Minister for Sports and Youth Affairs, Shri Manohar Babu Asgaonkar, for his continuous support to make this function a success. My sincere thanks to Honorable Deputy Chief Speaker and MLA Kankona constituency, Sri Isidro Fernandez, for his enormous cooperation to complete this playground. Thanks to Sri Mekala Chaitanya Prasad, Directorate of Sports and Youth Affairs, and Sri V.M. Prabhudesai, Executive Director, Sports Authority of Goa, for their continuous support to complete this project on time and in good way. Thanks to my technical team, Sri Prasad Devi, Junior Engineer, and Supervisor Dinesh Komarkan, for putting their efforts to complete this project on time. Thanks to Dinesh Sharma and Laldar Sharma, the contractor for this project. And lastly, I would also thank all the dignitaries on the dais, press and media, players, and all those who put their efforts to make this function a success. Thank you. आता कितले वर्सान तुमचे हे स्वप्न साकार जाता आयज? आयज आमी म्हाका दिसता संजय आतां आमच्या आमदारान सांगलें तशें करून संजय बांदेकरान हें केल्लो तेजे फाटल्यान तो पेंडींग उरलो. मागीर हांव चेअरपर्सन आसलो तेन्ना हांवें फावंडेशन स्टोन घायल्लो हिंगा, पूण तो घायल म्हूण जालो ना, तेजे फाटल्यान कांय तेजें हें जावं ना. पूण आयज हांव खरें वालोर दिता आमगेल्या आमदाराक, MLAक, कित्याक हो तेणें भर घेवन हो आमच्या काणकोणच्या लोकां पासत तेणें सारको रेडी करून दिली. आनी एक सांगतरी ते आमी फाटीं तेजे लागलेलो नाही काय, पूण लागतना तेणें एक थोड्या दिसां मदें हो ग्रावंड आमकां रेडी करून दिलो. खरें तें वालोर म्हणून. तेजे पयलीं तुमी खंय खेळटाले? आतां आमगे येळेर खेळप जातालें नाल्यार शेतान खेळप, आनी खंय केन्ना मेळ्ळें जाल्यार ग्रावंड आमकां आगोंदेक मेळटालो आनी एक चावडेक मेळटालो आमगे. पूण तो सामको ल्हान जाता, 7 सायड 5 सायड तशें करून खेळचें पडटालें. पूण आयज आमी खरें खुशाल, कित्याक आमच्या काणकोणाक इतले प्लेयर आहाय खेळपाचे आनी स्टेट लेवलार वचून आमगे एक पावलो भुरगे आहाय. आमगे कॅविन आहा तो इंटरनॅशनल गेम पासून खेळ्ळो, कित्याक तेका तें हें मेळना आसतना तो येळेर खेळोन वयर सरलेलो. तसो टॅरन्स आहा, मागीर आमगेले आतां जायत भुरगे वयर सरले आमचे, चेतू आहा, जायते 1 आनी 2 नांव घेयल्यार काबार जायना तितले. पूण तेंगे इन्फ्रास्ट्रक्चर नासतना ते उत्तारले. पूण आतां दिसता म्हाका हेजे मुखार ते उरपा न्ही. आनी आमदार इतले आमकां स्ट्रॉंग मेळ्ळा की ग्रावंड न्हू भुरग्यांक कितें लागत तें सांगल्यार पुरो जाता, तेका रेडी करून दिता भुरग्यांक. ही तेगे हें आहा. सो तेका खरें काळजान देव बरें कर म्हणटा. तशेंच हांव मागता भुरग्यां कडेन, आयज आमदारान आमगेले 2 मिनिस्टराक मागले जेन्ना जेन्ना आमकां खेळपा जाय हिंगा आमगे हें रेडी आसा, ऑफीस पण दवरता म्हणून. सो तेजो आमी फायदो घेवचो. भुरग्यांक सगळ्यांक खेळोंक येवपाक मागता. आनी हे टोर्नामेंट आमी हिंगा थिंगा खेळोताय ते आतां आमी ह्या ग्रावंडार खेळून आमी भुरग्यांक सामको तयार करून इंटरनॅशनल लेवलार धाडपाक तयार करपाची. तशेंच दुसरें ग्रावंड मेळना म्हूण हिंगा थिंगा हें करपाक गरज ना. म्हाका सांगाय आमदार आहा जायना जाल्यार ऑफिसां आसता म्हणून आसतलोय, तेका सांगून तर जायना पयलीं इन्फॉर्मेशन आमकां म्हूण सांगलां, आमकां ना तेन्ना लोकांक मेळटलें. सो हेजो आमी जाता तितलो फायदो घेवया आनी आमदाराक असले ग्रावंड आमकां आनी खंय मेळटाय तितले करून घेतो तो.
फकत आमगे तयार उरपाचें हे हाडून आमी मुखार मुखार वचपाक आनी इंटरनॅशनल लेवल आमी पावचे आनी कसलो आदार जाय आमी सदां तुमचे बरें आसतलें हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा ज्याक आतां आगोन क्रिकेट यूज करता तें हांव मागता स्पोर्ट्सा हाका की हिंग क्रिकेट यूज करता कित्याक हो ग्रावंड फुटबॉलाक दवरचो कित्याक एक फावट टीच केलें काय ना भुरगे हेळटना येता तो पडटाय तकले मार लागता कित्याक आमकां तो एक ग्रावंड आसा सो जेन्ना क्रिकेट कितें आसा तें थिंग हें करची आनी हो आमगेलो देवा ग्रावंड आसा तो फकत फुटबॉलाकूच दवरचें म्हणून मागता And the kick-off. The ball traveling closely. Yes, and that's the kick-off. The team kick-off केला ते जावन आसा आंखवारी येलो जर्सी घालून खेळटा. नेव्ही ब्लू विथ स्ट्राइप्स जर्सी घालून खेळटा ते जावन आसा काजारी. It's a pleasure playing on this sort of a ground, and you are blessed to have a ground like this in your constituency. Throw-in in favor of Kazari. Yes, good control. Nice and crisp passing. दोन्ही टीमी पळोवपाक प्रोफेशनल शो दिसता. बरे खेळटा सामके. Nice passing. Very good passing. Good ball, good ball. Hare, good save, good save. Shabash, very good keeper. Good save.